आज ह्या भंडारी समाजाच्या बद्दल तरेतरेच्यो अफवा उठयल्यो वयतात आनी व्हॉट्सॅप कॉमन जाल्ल्या कारणान आतां आमचो नवनिर्वाचीत अध्यक्ष जो आहा हो व्हॉट्सॅपाचेर कितें कितें बातम्यो घालीत आसता आनी तेका लागून आयज म्हाका क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. एका पेपराचेर एक येता, दुसऱ्या पेपराचेर एक येता, तिसऱ्या पेपराचेर एक येता, चवथ्या पेपराचेर एक येता. म्हणून सगळ्यांक प्रेसवाल्यांक हांवें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगचें अशें म्हणून हांवें थारायिल्लें आनी आयज तें सांगपाक लागून तुमकां आपयल्या आनी तुमच्या माध्यमांच्या लोकां पर्यंत हें पावचें. आमच्या भंडारी समाजाची इलेक्शन जालें आनी तेच राती कडेन कावंटींग सुरू जालें आनी कावंटींग सुरू जावन 3 दीस 25, 26 आनी 27 तारखेर रिजल्ट जावपाचो आसलोलो म्हणटा हांव. तो टेंटेटिवली डिक्लेअर केलो म्हणजे आमकां प्रत्येकाक ज्यो तूं इलेक्ट जालो अशे पद्दतीच्यो सर्टिफिकेटी दिवच्यो पडटा आनी हेज्या पयलीं दिल्ल्यो तश्यो सर्टिफिकेटी कोणाकूच ते दिसा दिल्यो ना आनी हांव तेका लागून इलेक्शन कमिटीचोय बी कांयच गुन्यांव हांव करिना. इलेक्शन कमिटी दिवपाक सगळो प्रोसेस सुरू केल्लो. इतक्यान हे जे कोण जिखलेले म्हणून लोक आसा म्हणजे सोबत म्हाजे ओपोजीट कोण जिखलेले म्हणून आहा तेंच्यांनी हायजॅक केली, तेजे व्यासपीठूच हायजॅक केलें आनी तांकां म्हणटा पळय तो रिजल्ट खऱ्या पद्दतीन दिवपाचो आसलोलो तो तांकां दिवपाक जालो ना. आमी काल थाराव घेतलो कितें आयज आमी हिशोब थाराव घेतले म्हणजे इलेक्शन कमिटी कडेन जवळ जवळ 2.5-3 लाख रुपया सुमार पावल्या. तेंच्यांनी कित्याक खर्च केला बाबा ह्या पेटयेक लागून कितको खर्च केलो, भितर व्हॉलेंटियर्स आसलो तांकां कितको खर्च जालो, तांकां येवपाचो वचपाचो जेवपाचो खावपाचो हो सगळो हिशोब तेंच्यांनी आमकां दिवपाक जाय. जेणे करून आमी पयशे तांकां दिल्या ते तांकां पावल्या काय तेणे अजुनूय चड पयशे खर्च केल्या ते आयज पासून आमकां म्हणजे म्हाका अध्यक्षाक आनी ट्रेजराक ह्या मनशांनी चड करून सगळ्या कमिटीची मान्यता घेवन हो हिशोब पळय तो ताबो म्हणटा पळय तो नवे कमिटी कडेन दिवचो आसता. जो पर्यंत हो ताबो आमचो हिशोब जायना जाल्यार मागीर आरोप प्रत्यारोप जाता आनी तो तेली जायनासतना आनी तो दिलो तर जाय जाल्यार तेजेर मागीर कसलेय कॉमेंट्स येवंक शकता, कसलेय तेजेर रिमार्क येवंक शकता. हेका लागून थोडोसो आमी डिले केला म्हणजे कित्याक लागून केला कारण म्हणटा तो हिशोब आमचो अजुनूय जावना आनी बाकीचे 12 जे तालुके आसा त्या 12 तालुक्या कडेन बी आमचे बुक्स जे आसतात आमी सर्टिफिकेटी दितात बाबा हो फलाना मनीस हो आमच्या समाजाचो हेका हरकत ना आमच्या तलाटीक आनी डिप्युटी कलेक्टराक तो भंडारी समाजाचो घटक म्हणून हे बूक सगळे कडेन आहा. तेंचोय बी 12 तालुका मेळ्ळे SMS तुमकां जाय जाल्यार मागीर दाखयता. सगळ्यांक SMS धाडल्या प्लस सगळ्यांक हें धाडलां लेटराय धाडल्या की तुमी ताबडतोब आमकां हिशोब तो दिवचो जेणे करून आमकां नवी कमिटी कोण निवडून येयल्या म्हणटा जाल्यार तेजे कडेन आमकां हो हिशोब आहा तो संपूर्ण करपाक जाय म्हणून. पूण बेश्टेच नव्या अध्यक्षान आनी बाकीच्या मेंबरांनी हांव दिवपाक तयार ना. वसुंधरा राजे आमची हरली तिणें हरली म्हणून आपूण कबूल केले म्हाज्याच पार्टीची ती आमचो MP आमचो चव्हाण मुख्यमंत्री तेणें हार पत्करली असो म्हणून आमचो आतां निवडणुकाची सो कॉल्ड अध्यक्ष आहा पळय ते पेपराचेर दिता. हितून कांयच तथ्य ना. हांवें कोणाकूच आजून पासून सांगूं ना हांव आहा तो चार्ज तेका दिवचो ना. म्हाजें एकूच प्रबळ मत की हांव आसा पळय ते सगळो हिशोब घेवन सगळो टेली करून सगळे पासबूक जवळ जवळ 60 लाखाच्या वयर आमचे कडेन पयशे आहा ते सगळे रेसिडी हे बी दिवन सगळे म्हाका तेंचे कडेन दिवपाक जाय आनी ते सगळे टेली करून ईच आनी एवरी हे आनी सगळे अध्यक्ष सेक्रेटरी आनी ट्रेजरर आनी बाकीचे सगळे मेंबर हेची मान्यताय घेवन हांव तांकां तें दिवंक सोदतां.